देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक संवसारांतल्या जाणट्यांक बळवंतांक लजे घालच्याक संवसारांत आसच्या असक्त आसल्ल्यांक देवान विंचून काडलें. आनी संवसारांत उत्तम म्हूण लेखता तें नास करचे खातीर संवसारांत कितें हीन म्हूण लेखता तें धिक्कार करता वा कांयच न्ही म्हूण लेखता तें देवान विंचलें. वय भाव भयणीनो, आज आम्हा सर्वांकी आमी असक्त जावन आसात, आमी दुर्बळे जावन आसात, आमचें तें मुणेपण आसा, पूण आमकां जेजू क्रिस्तान विंचून काडलां. आमकां विंचून काडलां मात्र न्ही, थंयसर एक वोपार जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, थंयसर धन्यान नौकारांक आपयलें, तांकां तालेंतां दिलीं, विंचून काडलें तांकां आनी तांकां एकल्याक 5, एकल्याक 2, एकल्याक 1 लेखान थंयसर तालेंतां दिलीं आनी तो परगांवा गेलो. आनी परत येता म्हणून ताणें सांगिल्लें आनी तो येवन पळयता आसतना 5 जोडल्यान 5 केल्यांत तालेंतां आनी 2 मेळ्ळ्यांत 2 जाल्यांत आनी 2 जोडतीं ताणें 2 जोडल्यांत आनी एकल्यान कितें केलें म्हळ्यार तो पूर्ण दवरता. आनी तो म्हणटा दनयताना, दनया तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा, पूण तुवें ओंपूंक नातले कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आसडूंक नातले कडेन तूं आरायताय. या पसत हांवें भियान वचून म्हजें तुजें तालेंत धरणी पोंदा पूर्ण दवरलें. धर आतां तुजें तुका पावलें. धरला थंयसर धनी म्हणटा, नश्टे आनी आळशी सावकारा नौकारा वय अशें आमचें तें घडोवन वचो भाव भयणीनो. आम्हा सर्वांकी किरकोळ जाल्ल्या हर एकल्यांकी आमकां पातकांत आसतनाच जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताच्या रगतांत थावन आमकां मोलाक घेतलें मात्र न्ही, आमकां आमच्या तांकी प्रमाणे एक एक तालेंत दिलां. तालेंत म्हणटा आसतना आमी कितें तोंडांत उसारचें कितेंय न्ही, बगर तालेंत ताच्या पवित्र आत्म्याक ताच्या त्या अभिशेकान आमकां भरलां. पूण आमी कितें करूंक आसा, कित्याक पवित्र आत्म्याक दिलां, कित्याक दिलां म्हळ्यार जेजू बरी आमी जावंक, जेजूच्या त्या प्रतिरूप आमी जोडीचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आमी कितेंय करता जाल्यार बायलान ते भितरल्याचो परिणाम भितर आसच्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी करीचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. जेजूचें प्रतिरूप आमचें थंय येचें म्हणून. पूण थंयसर थंय जेजू आमकां दिवन सर्गार जायत बापाच्या उजव्या कुशीक बसला आनी तो परत फाटीं येता भाव भयणीनो. हांगासर धनी फाटीं आयिल्ल्या बरीत आमकां लेक इसारता हर एकल्या लागीं जेजू क्रिस्ताक घेतिल्ल्या पावाडता वरवीं हर एकल्या लागीं तो थंयसर लेक घेता आनी तो म्हणटा पळया, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक म्हळ्यार आमी सोम्या थंय वडवीक म्हळ्यार सोम्या सांगाता वाडाचें, सोम्याच्या त्या बळवंत मोगांत आमी वाडाचें. वय असलें थालेंत आमकां दिलां, पवित्र आत्म्याक दिलां आनी पवित्र आत्म्या ते आमी बळादीक रितीन तसो मोगन बोखून वाडाचें. आनी परत जेजू क्रिस्त येता आसतना थंयसर न्याय तीर्प करूंक तो येता. आनी जर तर आमी पूर्ण दवरलां जाल्यार म्हाका गोत्त आसा तूं आमकां तीर्प दिताय देखून तुवें दिल्लें तुका आत्तां पाटी दिता म्हणून जर तर आमी बसल्या जाल्यार खंडीत थंयसर संवसारांत आळशी जाल्या म्हणून जालें, आत्मीक जिणेंत आळसाय आमचें तें आसा म्हणून जालें. पूण अशें जावंक न्ही. परत जेजू क्रिस्त आमकां आपोवणें दिता. आमी ताचे शुभवार थंय भावार्थ दवरून आमी ताका मेसवयचें, मनशांक न्ही भाव भयणीनो. ह्या संवसारांत मनशांक मेसोवचें न्ही, बगर धन्याक. कोण तो धनी? धनी एकलोच जावन आसा जेजू क्रिस्त. मोरे मायन म्हळें, हांव तुजी किरकोळ चरण दासी, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. ती खलती जाली, आज आमी खलती जावया. आमकांच खलतींक दिवया. कितें तालेंत आमकां दिलां थंयसर तिका दिलें तालेंत जेजू क्रिस्त. आज म्हाकाय तुकाय दिलां तालेंत एकच जेजू क्रिस्त, ताचो आत्मो. आनी थंयसर आमी दाखोवंक आसा जेजू बरी जावन ताचें व्यक्तित्व आमचें थंय येवंक आसा. सर्गींच्या राजाक सासणेक जिविताक आमी पावोवंक आसा. हीच निरिक्षा दवरून ताचे पासून आमी जियेवया. आमेन.